करपाक आनी ताजो तुमकां सांगपाक की आमी तुमचे बरोबर आसतले म्हणून आमी हांगा आयला। म्हजे बरोबर आमचे श्रीकृष्ण परब, हाका तुमी पळयला आसतलो टीव्हीर दिसता तो खुबदां, आमचे सुरेल तिळवे, तो इनफॅक्ट मडकय आनी हाजेर ते एनवायरमेंट रिलेटेड जे आसा ताजेर ते सगळे हांचेर ती कमिटी आसा पर्टिक्युलरली गांवाचें रक्षण एनवायरमेंटली कशें करप ताकाय आमी मुद्दाम आपयला। संदेश काणकोणच्यान आयला, बाकीचे आमचे जे बरोबर कोण कोण आसा ते वेगवेगळ्या रितीन एक आपल्या आपल्या हातून एक्सपर्टीज घेवन आसा। सो तुमचो जो विशय आसा तो आतां गांवा पुरतो मर्यादीत उरूंक ना, तो गोंयभर पावला म्हणजे आमच्या काना कडेन पावला। तो गोंयभर कसो व्हरपाचो ताका तुमचो सपोर्ट आमकां लागतलो। एक तुमकां हांव आश्वासन दिता, आश्वासन म्हणजे पॉलिटिकल आश्वासन न्ही, हांव मंत्री न्ही, पूण एक गोंयकार म्हणून एक आश्वासन तुमकां दिता की हें सगळें डिस्ट्रॉय करून हांगा IIT हाडपाक आमी दिवचे ना। तुमचे खातीर ताय माता हांवूय, कारण तुमी सगळो गांव एकठांय रावन उठला। गोंयची एकूच प्रॉब्लेम आनी तो म्हणले गोंयान जेन्ना जेन्ना राजकारण इंट्रस्टेड आसता सरावंडींग डेवलपमेंट करपाक तेन्ना डिवायड करपाचो प्रयत्न जाता। ब्रिटिशांनी तें केल्लें, म्हणजे ब्रिटीश भारताचें राज्य कित्याक करपाक पावले की डिवायड जाले। ऑफकोर्स तुमचे हांगा वेगवेगळ्या राजकीय पक्षा बरोबर विचार आसतले, राजकीय पक्षा बरोबर मैत्री आसतली, सगळे येतले आनी तुमकां डिवायड करपाचो प्रयत्न करतले, सेपरेट करपाचो प्रयत्न करतले। तें मात जावं नाका की फाल्यां तुमचो गांव एकठांय रावलो गांवा खातीर, तुमच्या उत्पन्ना खातीर तुमी जी हांगा जमीन कसले ताजे खातीर जे तुमी एकठांय रावले ते तशेंच रावपाचे, इतलेंच आमी तुमचे कडेन मागता। बाकी तुमचे बरोबर आमी कशे रावतले, शेवटचे रक्ताचो आमचो ड्रॉप आसतसर आमी रावतले। रस्त्यार हांगा न्हिदचे पडले आमचेर ज्यो गाडयो घालून व्हेल्यो जाल्यार आमी ताका तयार आसा, हें तुमकां आमी आश्वासन दिता। बरोबर मरे? जे सगळे आसा, आमचो विनय बाबूय येता, विनय आमचो STचो हे लिडर तो आमचो हाका, आनी मॅक्सिमम हांव जो समजता ते प्रमाणे की हांगा जो आसा तो प्रत्येक जो मूळ गोंयकार आमी जाका म्हणटा ST समाजाची निगडीत तो आसा। आनी तांणीच जमनी दाखोवन दवरल्या गोंयच्यो, कारण आयज एग्रीकल्चर उरला ते म्हाका दिसता तुमकां लागून उरला, नाजाल्यार जायो बियो विकपाच्यो लोकांनी बंद केल्यो। तुमचे सगळ्यांक बेस्ट जायो, सगळ्यो जायो हांगाच्यान येता म्हणून कळ्ळें आमकां। गोंयकारांक हें खबर नासलें की मॅक्सिमम जायो ज्यो येता त्यो कोडारच्यान येता म्हणून। तुमच्या पेक्षा चड कोणाक खबर आसचें ना कितें चल्लां तें। एक तुमचो नातू म्हणून सांगता, नातू कसो पळया, हांगा IIT आमी जावपाक दिवचे ना। तुमी बरोबर आसा? घट्ट रावा, सगळ्यांक घट्टू आसा हांगा। आमी हांगा पावतले म्हणून आशा ना, इतलो स्ट्रेस आसता, पूण तुमची घटसाण तुमच्या कामांतल्यान जमनी कसल्या तातूंत आयल्या। सो कायदेशीर लढाई लडटा आसतना तुमच्या हांवें आयकलां त्या प्रमाणे 1975 प्रमाणे तुमी थोड्यांचे टेनंट म्हणून नांवूय लागल्या, परचेज केल्ली आसा। सो परचेज केल्ली जमीन 18K अंडर जी आसा पळय न्ही, ती जमीन सरकार तुमचे कडल्यान काडून घेवंक शकना तशी, ताका कायदेशीर पद्दत आसा आनी ती पद्दत फॉलो करनासतना कितेंच करपाक शकना। सो तुमी आज त्या जमनीचे ओनर जाल्ले आसा आनी तुमी जमीन ती कितें कमर्शियलाक यूज करना, सगळे जाण अजून एग्रीकल्चर कल्टिवेशन शेतां करपाक काजू करपाक करता। सो केदेंय व्हडलें राजकारण जावं आनी केदेंय व्हडलें कोणीय येवं, तुमची जमीन आमी तांकां घेवंक दिवचे ना। आनी ही हांगाची जी IIT येवपाक घालपाक सोदता ती येवपाक आमी दिवचे ना, हें आमचें उतर, आमचे वयल्यान व्हरूं न्ही कितें आसा। आनी सगळ्यांक गोंयकारांक हाडटा आमी हांगा। हे जर तर लादपाचो प्रयत्न जालो फोर्सान जाल्यार अख्ख्या गोंयकारांक हाडपाची जबाबदारी आमची। खुद्द श्रीकृष्ण हाडला। बायन सुद्दां मारून बंद केला आमी, 10-30 बायन 35 बायन वयर धरून नाही, आमकां ह्या गोश्टीचें वायट दिसता न्ही भाऊ। कशें आसा, हें सगळें खंयच्याच सरकारी अधिकाऱ्यान येवन पळोवंक ना। जेन्ना हें अनावन्स करता खातीर करच्या पयलीं तुमची कोमुनिदाद कॉम्प्रोमायज जाल्या आसत, पूण सरकारी अधिकारी जो सांगता की हांगा येवंक जाय म्हणून डिक्लेअर करच्या पयलीं एकदां येवन नजर मारुनी। आमचे 2 आमदार आसा, कॅप्टन वेंझी आनी इंजिनियर क्रूज, तुमी आयकलां आसतलें, तांचे टीव्हीर खूब पळयलां आसतलें। दोनूय बरे खडेगाद आमदार, दोगांयकय सांगता की हो विशय इमिजिएटली घेवन चीफ मिनिस्टरा कडेन वचा। फाल्यां पर्यंत तांकां ते व्हरतले आनी तांकां दाखोवतले। चीफ मिनिस्टराक कदाचित सांगूय ना आसतलें कितें चल्लां तें, पूण आमची जबाबदारी आसा तें दाखोवपाची, आमी तें दाखयतले। आनी जर दिसना आनी दोळे उगडना जाल्यार दोळे उगडटले। आसा आमी तयार लडपाक रेडी? गरज पडली जाल्यार एक रावपाक जाय, गांव वांगडा रावपाक जाय, एकठांय रावप बरोबर रावपाक जाय। एकठांय रावप सामकें इम्पॉर्टंट। तुमी फक्त उलो मारा आमकां, 40 मिनटां लागता मॅक्सिमम हांगा येवपाक।
40 मिनटांच्यान 1 मिनीट चड लागचें ना आमी आसतले हांगा आज तुमचे भुरगे शिक्षिता कळटा बरोबर शिकलात मरे नोकऱ्यो ना आनी एग्रीकल्चर कर म्हणटा सरकार आनी ह्या सायडीन शेताक लोकांची चोरून व्हरता हें कशें जातलें फार्म आसा हां एक भुरगो आमचो कामां ना मागीर आनी हे आयआयटी हाडून घे पळय कामां फटिंगपणां पेडण्यान कितें सांगलें जाणा तूं पेडण्यान एअरपोर्ट हाडलो पेडण्यान एअरपोर्ट हाडटा पेडणेकारांक कितें सांगलें की पेडण्याच्या भुरग्यांक कामांक लायतले म्हणून आज एअरपोर्टार वचत जाल्यार तुका कळटा कितले पेडणेकार आहा ते फोटोप हें दुसरं एक्झाम्पल NIT कुंकळ्या NIT हाडली थंय कांय ना. IIT सारकेच कॉलेज ते नोटीस म्हणजे डिक्लेअर जालें आमकां कळ्ळें कशें जो किशोर नायक गांवकारांनी एक दिलो गांवकरी गांवकरी हेजेर तेन्ना लोकांक कळ्ळें एक्चुली कशें आसा पळय आमी आतां तुमी एडवोकेट म्हणटकीर तुमकांय आमी एक दिसता की सांगा थोड्यो गोश्टी कित्याक कारण कितें आसा फाल्यां आमी जेन्ना येतले तेन्ना तुमकांय थोड्यो गोश्टी आमच्यो खबर आसपा जाय बरोबर आमी प्रत्येकाक हे सांगपाना सांगूंक वचना कित्याक तुमी एडवोकेट सो तुमकां रोखडेंच कळटलें कितें तें सुरेश तिडे म्हणलें तुमी आमी तेजे कडेन 1-2 फावटी सुद्दां आमी वचपाचो प्रयत्न हेजे पयलीं केल्ले हे दुसऱ्या मॅटरा लागून पूण ते सदांच बिजी आसता ना ना हाका लागून ते अवेलेबल आसतले तुमकां सदां आमकां कशें आसा आमचो कॉन्टेक्ट नाशिल्लो तुमी बरे एडवोकेट म्हणून आमी तुमकां मेळपाक येताले सो तुमकांय आमची आतां नंबर दिवन दवरता हांव ह्यो गजाली आसा कशें आसा आमकां जेदे वरां कळ्ळें पळय न्ही कळ्ळें म्हणटरीक आमी खंय तरी हांगासर एक जागृत जाले आमचें तुमकां एक म्हणणें आसा की जर हे आमी नोटिफिकेशन आमी पळोवंकूच नाशिल्लें अशें धरया की आमी पळोवंकूच ना आमकां खबरूच ना कित्याक आमचे हेजे लोक आसा पळय न्हू हे बाजार करपी लोक सकाळीं बाजाराक गेले परत दनपारा येयले कितें परत काम केलें जेवले दनपारा मातशें न्हिदले परत सांजचें काम केलें हो तेंचो सदांचो डेली डेली सो ते पेपर वाचप हे न्यूज ते तांकां आमच्या लोकांक म्हणजे पयलींच्यान एक कांय येना सो जर हे 1 म्हयनो कळोवपूच नाशिल्लें आमकां जाल्यार तशें मेळावळी जाल्लें 1 फटिनाचेर तशें तेंचें नांव पडलेलें तीच परिस्थिती आमची जातली आशिल्ली आनी आमकां खंय तरी काळखान दवरून हे सरकार जें आसा पळय न्हू करपाक शकता तुमकां आमी सांगूंक शकता आनी मागीर आमकां हळू कळ्ळें की 19 लाख जमीन जी आसा तितली तुमी म्हटले त्या प्रमाणे 5 लाख जी आमी कल्टिवेट केल्ली आसा आमी थंय टेनंट म्हणून लागलेले आसा आमी परचेज केली 1995 आमचे कडेन परचेज सर्टिफिकेट आसा नांवां आसा आमची आनी प्लस मेन जो मुद्दो आसा पळय न्हू ती प्रॉपर्टी आसा ती अनडिवायडेड आसा आमची अनडिवायडेड प्रॉपर्टी आसा कितें बार टूक जर आमी खंय उबे रावले जाल्यार आमी आमची जी जमीन लागलेली आसा 4,75,000 ती आमी खंयची जमीन म्हणपाक शकता कित्याक आमची ती डिवायड जाल्ली ना मार्क केले ना खंय सो तांकां लागून तेंच्यांनी आमकां खंय ना खंय तरी सर कॉन्फिडन्सान घेवपाची गरज आशिल्ली सो ते आमकां तेंच्यांनी कांयच सांगना आतां 5 लाख जर जमीन जाली जाल्यार उरली जी जमीन उरता आतां आमी पयलीं कशें कल्टिवेशन करताले सर आमचे आतां जाणटे आसा पळय तुमी जाल्यार कळटलें पावसान जे पळय आमी मिरसांगो रोयता खांदळां घालप मिरसांगो रोवप आनी तेच्या नंतर जुनान आमी ते खणप आनी रोवप आनी तेच्या नंतर ते उत्पन्न थंय मदीं आमी कितें करता आतां सुद्दां तें चालू आसा आमचें थंय काजी रोवप एक 5 वर्सां तोच प्रोसेस आसा सेम 5-7 वर्सांनी जे वेळार काजी मोठ्यो जाल्यो की मागीर थंय सावड जाता पण मागीर ताका थंय उत्पन्न तुमचें जायना सो मागीर ते कितें करता मातशें फुडें वयता अशें करून 200-250 वर्सां पयलींच्यान आमचे पळय जे पुर्वज आशिल्ले तेंच्यांनी थोडे करून जे वाडोवन दवरले उत्पन्न केल्ले ते 1995 आमी ती परचेज सर्टिफिकेट आमकां मेळ्ळी आमी पयशे भरलेले आमचे कडेन रिसीट आसा परचेज सर्टिफिकेट आसा 114 आसात ते सोड पूण बाकीच्यो ज्यो गोश्टी आमचे कडेन आसा आनी आतां कितें जालें ते पुर्वज गेल्या नंतर आमची जी फाटली जी फॅमिली आशिल्ली तेंची तेंच्यांनी थोडे करून वाडयले सो ती आतां कमीत कमी जमीन 3 ते 3.5 लाख आमची थंय कल्टिवेट केल्ली आसा काजी आसा पणस आसा खुबशें आसा हो विनय वे आमचो एसटीचो लिडर तो सो ताका आमी सांगला की एसटी सांग तुमकां आतां हांगाच न्ही हांव मेळोवना गेल्लो जेन्ना IIT थंय गेले पळय न्ही हांव थंगा गेल्लो रिवणा तेजे नंतर लोलयांक हे केल्ले थंगा आमी गेल्ले कळ्ळें न्ही सो तेजे नंतर हांगा येयली सो हांव तुमकां हेजो हांव तुमचो म्हूण सांगता भाव तुमचो घराचो समजा म्हाका कळ्ळें न्ही जाल्यार गोवोरमेंटाक फक्त आमीच दिसता बाबा खाली आमचो समाज दिसता म्हणजे तांकां खबर आसा आमच्या समाजाची प्रॉपर्टी आसा रायट गोरो आसा न्ही जाल्यार आमी मोस्टली मॅक्झिमम आमचो समाज भाटकार अंडर रावता सांग तुमकां एज अ कूळ मुंडकार ओके न्हू ते लक्षात राव जाल्यार आतां ही गेम चल्ला म्हणजे कितें आमचे कडेन डॉक्युमेंट प्रॉपर डॉक्युमेंट ना आतां आमची FRC खंय पावली तुमी जाणा FRC जाणा आसतली न्ही फॉरेस्ट रायट एक्ट आमचो तो खंय पावलो
थोडेच दिला आमकां काणकोणाक केला आमी थोडो केला तो खाली पॉलिसी केला आमकां आमचे पेंडिंग आसा हय खंय जाला मॅक्झिमम जालोच ना जाल्यार अजून पर्यंत हेंच चल्ला फक्त हेंचे कडेन डॉक्युमेंट ना प्रॉपर म्हणून हांगा हाडून हेंचे हाडा घालया हा पूण आमी भितले आमी कोण वाघ मरे आमी हे धरतीचे आदिवासी सारके हा मागीर चल सांग तुमकां तुमी भिवपाची गरज ना हेजो फर्स्ट म्हाजी आमचे स्टेशन एक आसलें आदी ब्रिगेडर्स म्हणून तेजे अंडर आमी येयल्ले इतले 18 स्टेशन जाली आमची एसटीची पूण आदी ब्रिगेड जेन्ना येयले पळय न्ही तेन्ना साकून आख्खी हे भिवपा लागले राजकारणी मोस्टली बीजेपी सरकार म्हणटा डायरेक्ट सांगता आनी मोस्टली जेन्ना बीजेपी सरकार हांगा येयले पळय न्हू तेन्नाच हें जालां मरे पयलीं चलतालें अशें हा हें कितें चल्लां कांयच भिवपाची गरज ना लक्षांत दवरा काळजांतल्यान तुमकां सांगता ही गजाल लक्षांत दवरा हांगसर मुद्दो एक ना खुबशे मुद्दे आहा रोड जनावरां तांचे उदकाचे जिवनाचे खूब सो असलेच जाग्यार आयटी कित्याक हाडटा म्हणून दिसता तुमकां हे म्हणजे म्हाका तरी खंय तरी दिसता सरकारचे रियल इस्टेटाचे षडयंत्र ह्यो जमनी सरावंडींग कोण तरी मंत्र्याच्यो आसतल्यो नाल्यार आनी कितें तरी विशय आसतलो कोणाक हॉटेल घालपाचें आसतलें अशें कितें तरी आसतलें कारण हांव म्हणटा की कसिनोक जी जमीन एक्वायर केल्या पळय पेडण्यां ती जमीन कसिनो कडल्यान परती घेया थंय घाला आयटी कसिनो सरावंडींग GMRाक दिल्या पळय सायडीची जमीन रियल इस्टेट डेव्हलपमेंटाक ती जमीन परती घेया कांय ना मरे थंय कोणाचें कांय ना थंय आयटी घाला एअरपोर्टी लागीं शहर लागीं हायवे लागीं गांव कित्याक डिस्ट्रॉय करपाक उठल्या सो हो जो हेतू जो आसा गांव डिस्ट्रॉय करपाचो हेतू आसा गांवाचें शहरीकरण करपाचो हेतू आसा आनी इट इज रियल इस्टेट स्कॅम अकॉर्डिंग टू मी सरकाराचे खंय ना खंय तरी मंत्री हातून गुंतल्यात MLA आसतले लोकल मिनिस्टर आसा खबर ना पूण कोण ना कोण तरी हातून आसतलो 100% सारखे एक सोदाचे उतारे सोदत सरावंडींग जाल्यार चिसून येतले कोण ना कोण तरी मंत्री आमदार कोणाचो तरी आसतलो 100% आसतलो हे सेम थंय आसले 70 तालुक्यान ते मागीर थंय काणकोणांनी आशिल्ले आनी सांग्याय आमी ते पळयले सायडीच्यो जमनीचेर एग्रीमेंट मारिल्ले धारबांदोड्या एग्रीमेंट मारिल्ले सो हे हांगा कोणाचे तरी एग्रीमेंट आसतले सद्या एक 14चे उतारे दुसऱ्याच्या नांवार आसतले पूण जे लोक हांगाचे गांवकरी आसा पळय ह्या गांवकऱ्यांक हांगाच्यान हालोवपाची जी पद्दत त्यांनी अवलंबिल्या ती शक्य जावची ना आमी आसा आमी तुमच्या बरोबर आसा आनी तुमी एकठांय हांव कित्याक मेळावलीचे आमकां खबर आसा मेळावली हांव ऑलमोस्ट आमी कंटिन्युअस आशिल्ले मेळावली तांच्यांनी लोकांक फोडपाचो इतलो प्रयत्न केला पूण तो मेळावलीचो एकूय हांव तांकां सॅल्यूट मारता कित्याक बायलांक धरून भुरग्यांक धरून ते इतले त्या 6-7 म्हयने इतले अलर्ट रावले न्हिदनाशिल्ले म्हणजे ड्युटी घातली तांच्यांनी सकाळी रातची आमी रातचे आमी जागे रावतले आमी भोंवतले आमी पळयतले खंय कितें चल्लां जाल्यार हे सगळे करून लास्टाक विजय तांचो जालो तेंच हांगा करचें पडटलें कित्याक सरकार प्रत्येक गोश्टीन आपले म्हणणे कशे भशेन लोकांचेर लादप हेंच काम करीत आयला त्या सरकाराक तितल्या ताकदीन आनी एक रावंड रिप्लाय दिवचो पडटलो आनी म्हाका दिसता तुमी ते आतां म्हणल्यार केला हाजे मुखार कंटिन्युअसली करचें पडटलें ना जे लोकांक नाका ते सरकार खंय ना खंय तरी लाटपाचो प्रयत्न गोंयकारांचेर करता अशें आमकां तरी दिसता हो जो विशय जेन्ना मिडियांत आयलो तेन्ना आमकां कळ्ळें म्हणजे ही गजाल अशी घडली की आमकांय खबर नाशिल्ली की कोडार सारक्या गांवांत ते IIT हाडपाक सोदता जेन्ना आमी बिट्स पिलांनीचो विशय उलयता 5 जाण भुरग्यांचो मृत्यू जालो 5व्या उपरांत आज बोवाळ जाता चीफ मिनिस्टरान सांगिल्लें की आपूण कमिटी केल्या म्हणून 4थ्या मृत्यूचेर ती कमिटी कोण आसा कोण मेंबर आसा कितें ताजी फायंडींग हें कांय खबर ना आज ड्रग्सांचो जो विशय आसा तो गांवांनी पावला आतां कोडार सारक्या गांवांनी तुमी आज वेगळ्या तरेचें एक शहरीकरण करून हे सगळे गांवांन ह्या हाडपाक सोदता होय मोठो प्रश्न आसा गांवची जनावरां गांवचें उत्पन्न गांवचे लोक गांवची जी कल्टिवेशन आसा ते वेगळा विशय हो विशय आसा की गांवांचें शहरीकरण करतात कित्याक गोंय आमचें इल्लेशें गोंयचें सैमूय इल्लेशें गोंयची रानां भाटां बेसां आमचे गवे रेडे आमचे वाघ इतलेशेच उरल्या ते जर नाश करपाक गेलो जाल्यार गोंयान उरतले कितें फाल्यां देवाची भुमी आज देवभुमीची परिस्थिती अशी करून दवरल्या की पणजे कसिनो आनी खंय अशे ड्रग्स आनी खंय क्लब्स ही परिस्थिती आसा गोंयची सो हें म्हाका दिसता कोडार सारक्या गांवांन हाडून कोडार डिस्ट्रॉय करपाक आमी दिवचे ना